बापा तुझे समोर आटोच्या उपकार गवंडवण आमचो जिणेर उपकार कृपेन केलाय सत्कार सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आटोच्या उपकार गवंडवण आमचो जिणे अंतर कृपेन केलाय सत्कार पवित्रान तुझी भुरगीं जाल्या पवित्रत्म्याच्या देण्यान भरल्या पवित्रतेचे सांदे जाल्या पवी जावच्या तुझे लागीं सरल्या सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आटोच्या उपकार गवंडवण आमचो जिणे अंतर कृपेन केलाय बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्याचे ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सभे असो. ख्रिस्ती भोवमोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या संवसारार जल्मलो हर एकलो मनीस आपल्या जिवितांत देवाक पळोवंक आशेता. देवाक आपूण बेठाचे मातने देवाक मानत असलें जिवन जियोंकी मनीस मुखार सरता. जाल्यार आयच्या शुभ वार्तेंत आमकां मोरी माय सांगता की कोण कश्टा वेळी हेरांची सेवा करूंक मुखार सरता तो देवाक बेठता म्हणून. मोरी मायक आंज बोडवो भेट करण बरी खबर दिता आसतना तूं जेजूची आवय जातली म्हणली बरी खबर दिता आसतना मोरी माय ती सोंतच भोगोंक रावना. बगार आपल्या शेजाऱ्याची म्हणजे एलिझाबेथाची सेवा करूंक ती धांवन धांवन चलता. तिच्या कश्टान ती पावता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जर आमच्या जिवितांत ह्या क्रिस्तानाच्या काळार आमी आसतना क्रिस्मसाक म्हणजे जेजूच्या जल्माक आमी तयाराय करता आसतना प्रत्येक रितीन आमच्या भावा थंय भयणी थंय बरें मौन आमी दाखोवया. तांच्या कश्टांत आमी पावया आनी देवाक आमी देखया. जर तो आमच्या जिवितांत आमी सुकल्या तर त्या देवातान बक्षांना मागया आनी मिसांत पावो ते बरी वांटो घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत दोन संख्वा मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकुळत करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिवेता पावो. आमेन. सोमिया काकुतका सोमिया काकुतका क्रिस्ता काकुतका क्रिस्ता काकुतका सोमिया काकुतका सोमिया काकुतका. प्रार्थुया. सर्वस्पुरा तुझ्या पोरजेची मागणी दयेन ऐक. आमचे मनशा सैम घेवन येता त्या तुझ्या एकल्या सुपुताच्या जल्माक लागून आमी संतोस्त आहो. तो वैभवान येतलो तेन्ना ससनाच्या जिविताचे इनाम सोडूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या समयाच्या पुताच्या क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव जे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेत आणि रासवर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. गिताच्या गितांतलें वाचप. आयक म्हजो प्रेमी पळय तो येता, पर्वता वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वयल्यान धांवून तो येता. म्हजो प्रेमी एका चितला सारको, एका तरूण मेरवा सारको. पळय आमच्या घराचे वणटी फाटल्यान तो उबो रावला. जनेल्यांतल्यान तो भितर दिश्ट घालता, झाडांतल्यान तो भितर तिळता. म्हजो प्रेमी उलयता आनी म्हाका सांगता, उठ म्हज्या काळजाच्या गोंड्या, म्हजे सुंदरे ये. कित्याक पळय हिवाळो संपलो, पावस येवन गेलो, पृथ्वेर फुलां दिसतात, गितां गायनाचो वेळ पावला. आमच्या देशान कवड्यांचो नाद आयकता. अंजुराच्या रुखार पयलीं फळां जावंक लागल्यान, दाखवाली फुलोवन परमळटात. उठ म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरे ये. कडपाच्या मेरांनी गाटयेच्या आडोसांनी लिपोवन रावतल्या म्हज्या पारव्या, तुजें मुखामळ म्हाका दाखय, तुजो ताळो म्हाका आयकासो कर. कित्याक मधुर तुजो ताळो, सुंदर तुजें मुखामळ. देवाचें उतार हें. तुम्ही नीतिवंतानो, सौम्यतेय उल्हास करा. ताका एक नवे गीत गाया. तुम्ही नीतिवंतानो, सौम्यातय उल्हास करा. ताका एक नवे गीत गाया. वीणे वाजून सर्वेस्पराक हसिया. दासयाच्या किनारीन ताका संगीत करा. ताच्या मना एक नवे गीत गाया. प्रवीण रीती वीणे वाजून उल्हास भरी ताळ्यान ताका नावाडा. तुम्ही नीतिवंतानो, सौम्यातय उल्हास करा. ताका एक नवे गीत गाया. सर्वेस्वराची मांडावळ ससनाक बाळता. ताच्या काळजाचे अत्रे संततेच्या संततेक तकता. कोण पजा सर्वेस्वर आपलो देव म्हूण वळखता. कोण आपचे आपले दायज कंताने विसलां ती करीस बागी. तुम्ही नीतिवंतानो, सौम्यातय उल्हास करा. ताका एक नवे गीत गाया. आमचो आत्मो सर्वेस्वराची वाट पळोवन आसा. तो आमचो आदार आनी आमचे हेंडार. ताची सवय आमच्या काळजा करूस संतोष भक्ता. कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातीन रावता.
सोम्या थंय उल्हास करा ताका एक नवें गीत गाया तुमी नीती वतानो सोम्या थंय उल्हास करा ताका एक नवें गीत गाया सर्वेस्पराचे जय हालेलुया सर्वेस्पराचे जय हालेलुया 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 सर्वेस्पराचे जय हालेलुया आमच्या मदल्या देवा आमच्या राया आणि शासका आमच्या सम्या देवा ये आणि आमची सडवण कर सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया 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 सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो लोका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या हें घडून थोड्याच दिसांनी मरी उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली थंय जकारेच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ म्हज्या सुम्याच्या मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय धांवन म्हाका फावो जालें तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडटस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतलो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो समातेवाच्या वांजेलांत दोंगरा वयलो प्रसंग आमी वाचता हातून 8 बागींचो उल्लेख केला दुर्बळी बागी रुदान करता ती भागी सादी बोळी भागी देवाची कुशी करूंक आशेतात ती भागी दया दाखयतात ती बागी नितळ मनाची बागी समाधान हाडूंक वावुरतात ती बागी स्वता खातीर निती खातीर दगदणी भोगतात ती बागी ह्या बागे विशयांत सान लूक 6व्या अध्यायांत उलयता पूण होस सान लूक ताणें बरयल्ल्या पयल्या अध्यायांत एलिझाबेथीन मोरये माते जेजूचे माते तूं निजायकी भागी म्हणलें घडीत आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें मोरी माय निजायकी भागी एलिझाबेथी प्रमाणे ती सांगता सर्वेस्परान कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण तूं पातयेताय देखून भागी देवाची कुशी करतली भागी देवाचेर उतरांचेर पातयेतली ती भागी
आनी मोरी माय त्या उतरांचेर देवाच्या उतराचेर फातयेली, हांव जावन आसा चरण दासी, हांव जावन आसा सर्वेस्पराची सुम्याची साकर्ण. देखून मोरी माय आमच्या लेखार आमच्या प्रमाणे ती भागी. जकरियाच्या घरा दोगां स्त्रियो सांगाता मेळ्ळ्यो, मोरी आनी एलिझाबेथ. मोरी आंकवार, एलिझाबेथ काजारी. मोरी तरणाटी चली, एलिझाबेथ प्रायवंत उतर प्रायेची. मोरी गर्भेस्त, एलिझाबेथ ती गर्भेस्त. मोरयेच्या कुसव्यांत सोडवणदार जेजू ख्रिस्त, एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत स्नानीक जुवांव दातार. मोरयेच्या कुसव्यांत देवाचो शब्द, एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत त्या शब्दाचो थाळो. मोरयेच्या कुसव्यांत उजवाड, एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत त्या उजवाडाक साक्ष दिवचो प्रवादी आनी मार्तीर. मोरयेच्या कुसव्यांत सलवासांव आनी एलिझाबेथीच्या कुसव्यांत तें सलवासांव प्रकट करचो प्रकटगार स्नानीक जुवांव दातार. मोरी आनी एलिझाबेथीचें तांचे अस्तित्वाचें हें सत आमकां कळीत जाता. हें सत आमकां उक्तें जाता मोरयेच्या एका ल्हान सांगातास एका वर्त्या करण्या वरवीं. मोरयेन एलिझाबेथीची भेट केली. मोरयेन एलिझाबेथीची भेट कित्याक केली? वांजेल सांगता ती धांवी गेली. भोव उमेदीन, भोव संतोषान, भोव आनंदान 80 मैलां ती चलोवन गेली. एक गर्भेस्त स्त्री गुडया दोंगरार पर्वत प्रदेशांत फातर माती लेकी नासतना धैर्यान 80 मैलां चलोवन वचें. कित्याक ती गेली? सुडसुडायेन ती गेली. ती धांवी गेली कारण तिचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. कृपेन ती भरिल्ली आनी स्वामी जेजू ख्रिस्त तिचे सांगाता तिचे थंय आसलो. जर तर एका व्यक्तीच्या जिवितांत जेजू आनी पवित्र आत्मो आसा, कृपा आसा, ती व्यक्ती वगस वगे रावना. जर तर एका व्यक्तीच्या जिवितांत जेजू आसा, पवित्र आत्मो आसा, कृपा आसा, ती व्यक्ती आतां करचें काम मागीर करना. ती व्यक्ती आज करचें काम फाल्यां करना. ती व्यक्ती घरांत एक, शेजारा एक, फिरगजींत आनी एक आसना. त्या व्यक्ती थंय एका रितीचें समतोलन आसता. एका व्यक्ती थंय जर तर पवित्र आत्मो आसा, स्वामी जेजू ख्रिस्त आसा, ती व्यक्ती हातांत कोंतकाण घेवन मागोवन जिबयेंत कात्रिना. ती व्यक्ती हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणून आनी एका कुशीन पोजडी उतरां उलोवन गाळयो सोयना, खोटयना. तसल्या व्यक्ती थंय हेरांचो हुस्को आसा. हेरांचें बरेंपण ती व्यक्ती मागता. हेरांक कुमो करूंक आशेता. हेरांची गरज समजता. हेरांक व्हड करून आपणाकच आपणाकच ल्हान करता. तो मनोभाव जावन आसलो मोरयेचो. देखून पवित्र आत्म्यान भरून सोम्या जेजू क्रिस्ताक काण घेवन ती एलिझाबेथाक तिच्या संबंधणीक भेट करूंक येता. आज आमी कोणाची भेट करता आमच्या सद्या जिवितांत? फुडच्या मंगळारा दैवीक कुळतीची ती कोर कमिटीचे सांदे फादर डेरिका सांगाता मेळोवन दया इस्कालाक गेल्ली. कुडीचे अपांग, फिजिकली चॅलेंज म्हणटा आमी, त्या भुरग्यांक भेट करून तांच्या सांगाता एक दिवस तांणी करसिलो. ती भेट कित्याक? एका घरा मरण जातना आमी त्या मरणाच्या घरा वेता भेट करूंक. एका घरांत जर एक भुरगें जल्मालें,
त्या भुरग्याक पळोवंक आवयक पळोवंक खुशयेन आमी भेट करता आमच्या वळखीची आमच्या मोगाची कुटुंबाची आस्पत्रेंत वळवळटात एका घरा वळवळटात तांकां भेट करूंक आमी वेता विगार फिरगजींत फिरगत घरांची तांची घरां भेट करूंक वेता अशे हर एक फावटी असले ल्हान ल्हान भेटी आमी करच्यो आमच्या जिवितांत आमच्या आनी हेरां मदल्या म्हज्या आनी आनी एकल्या मदलो तो संबंद तो घट करता तो बलिश्ट करता तो बळ करता ह्या संवसारांत जाल्ली भोव व्हड महान पवित्र भेट सोम्या जेजू क्रिस्ताची देवान मनीस जावन मनशाक भेट केल्ली ह्या संवसाराची भेट केल्ली आनी ते घडीत आमी बेगीनच नातालां फेस्त जावन नातालांचो मिस्तर नियाळन संभ्रमता आनी हो नातालांचो संभ्रम सोम्याची भेट आमच्या जिवितांत शांत समाधान बगसणें हाडटा आसतना आमी आमच्या जिवितांत एकामेकाची भेट करूंक प्रयत्न करया मोरी मायेन एलिझाबेथीची भेट केल्ल्या बरी त्या भेटे वरी आमी हेरांचो हुस्को उसारता हेरांचें बरेंपण आशेता हेरांक कुमोवंक आशेता हेरांक कुमोव करूंक आशेता हेरांची गरज समजून तांकां पावता हें बरें मन आमकां ह्या मिसा वेळार सर्वेस्पर्धे फावो करून दी म्हणून मागया तुझी हुजुरी आयल्या बापा काणी गो घेऊन निशाणी ही मोगाची त्यो भक्ती हाडून मोगण तुका अर्पोवंक आयल्या सर्वा मेळो चारी कुशीन ताबो एबो तुझी हुजुरी आयल्या बापा काणी गो घेऊन निशाणी ही मोगाची त्यो भक्ती हाडून मोगण तुका अर्पोवंक आयल्या सर्वा मेळो चाराय कुशीन ताबून येवो आमच्या बाबा हे सर तुका ओपून दिता हातांत तुज्या अग्नी कांटे नीतर आमकां मेळच्या जिवी अत्याक आमच्या बापा हे सर तुका ओपून दिता हातांत तुज्या अग्नी कांटे नीतर आमकां मेळच्या जिवी अत्याक आमच्या उंडवाय उगडा सारता जेवण सोम्याचे जेवण वरते शिसा सवय अमृत केले आताय सेवताव सोम्याचे ते जेवण मोगाचे आमच्या क्रिस्ती एकवटाचे उंडवाय उगडा सारता जेवण सोम्याचे जेवण वरते शिसा सवय अमृत केले आताय सेवताव सोम्याचे ते जेवण मोगाचे आमच्या क्रिस्ती एकवटाचे म्हज्या बाबणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सामन मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मोनाकडे महिमे आमच्या नक्की पैसबेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घे सर्वस्पर आमच्या बापा आमी तुका भेटोवची देणी तुज्या काकुळतीन तूं आमच्या हातांत घालताय तुज्या पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सरोनेचो संस्कार करून आमकां दिताय तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे
तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची खालसा उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबरता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसोने आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयल्या फावटी आमच्या मदना आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विल्लें योचन पूर्ण केलें आनी सस्नीक तारणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं थीर धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बसयल्लें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतर गायता पवित्र बरासो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार बळा तुझ्या वैभवान ओ सर्गीं तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे ओ सर्गीं तुका जय जय ओ सर्गीं तुका जय बापा कोरस तूं पवित्रतून सगळ्या अपवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर आमी मागता सावन ती आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेस्परेच्या वाणजातच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी ससनी कर्राचें रगत पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या आवडा आसा करात Bavarta sogutu porgotu ya सोम्या जेजू आमी हो उंडो काता आनी हे कालसिंतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येस आमी तुझे मरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो निपूण अर्जन पुनसंभक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोनीची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला हांवें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कोणाक सेवन तेला आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता
ओंकार मरिये देवाचे माया संगाती सांजुजे तिचो पती भगीवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकांय मांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यासचे वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यासचे येसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पत्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सुरवंदराच्या मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दिर्घेवन आमी मनोवया. आमच्या बापा सर्तींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितां जशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन बुडोवन नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतल्या आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गेंचें बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें नत्र्याक आमकां जुदार खाकोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक सडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता मुळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्ही पूण ज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्टी घाल. म्हणजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येत आनी रासभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. माया मोग सोन एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढता. आमची काकत देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप काढता. आमची काकत देवाचे शेळये तो संसाराचे पाप आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सर आमी सुभागी. पूण जेवतून तुमकां भलायकी मेळटली. सोम्या जेजू स्वागत तुका दी तुजो सांगात म्हाका. सोम्या जेजू स्वागत तुका दी तुजो सांगात म्हाका. ए जेजू काळजान म्हज्या काळीज मोगान तुझ्या. ये जेजू ये काळजान म्हज्या भर काळीज मोगान तुझ्या. जिवितासो तुम सोम्या राय काळजासो दिदाय म्हणो जिवितासो तुम सोम्या राय काळजासो. ए जेजू काळजान म्हज्या भर काळीज तुझ्या. ये
सोमियोसो साला तुझो मोग म्हाका दिला दोळी सोमियोसो साला तुझो मोग म्हाका दिला ए जेजुये काळजान म्हज्या भर काळीजे मोगान तुझ्या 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 प्रार्थूया. भोवर्थ्य देवा आमच्या मोगाळ बापा, या तुझ्या पवित्र गुटांत आम्ही वांटो घेतला देखून आमकां तुझ्या भुरग्यांक निरंतरी राख आनी सांबाळ. मोगाळ आमी तुका कालती रावशें कर आनी हे पोरी आत्म्याच्या आनी कुडीचे थारान सुबामपणान आमकां मेळोन दी. या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज म्हजो जल्मा दीस ह्या दैवीक काकुलतीच्या कुटुंबा सांगाता भेटोवंक अवकाश करून दिल्ल्या म्हज्या सुपिरियराक, तशेंच ह्या रेतिरेच्या डिरेक्टराक, मंदिराच्या डिरेक्टराक आनी सगळ्यांक तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे खातीर मागल्या की तुमकां देव बरें करूं, हांव तुमचे खातीर मागता. सर्वेस्पर तुमचे सौफे आसो, सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची ओडकार.